जनतेक भारतीय जनता पार्टीच्या समर्थकांक जाल्ले आसा आनी 2024 ही जी निवडणूक ज्या तरेन काँग्रेसीन वेगवेगळी फटींगपणां केली, काँग्रेस आनी तेंचे बाकीचे पार्टनर इंडिया अलायन्स आनी ह्या फटींगपणाच्या आधाराचेर ते कांय यश त्या वेळाचेर थोडे व्हरपाक 100 वयर वचूना ते, पण तांकां दिसलें की जिखले आमी म्हणून। आनी त्यामुळे आज जर त्यांची जर परिस्थिती आहा ती परत एकदा तांकां कांय जर वल्गना जर कोण मारता आसत जाल्यार कॅपॅसिटी आसत जाल्यार तांच्यांनी रिजिग्नेशन दिवचें आनी निवडून येवन दाखोवचें आतां, अशें आमी सांगपाक सोदतात काँग्रेसच्या कांय नेत्यांक। आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी ही यश जे आसा हें अशेंच फुडें वतलें आनी परत एकदा ज्या नेतृत्वाचेर विश्वास ह्या देशांतल्या लोकांनी दवरलें आनी तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की बाय 2047 भारत देश हो जगांतलो नंबर 1 देश जातलो आनी त्या दृश्टीन हळूहळू फुडें पावपाक लागिल्ले आसा। 5व्या नंबर आसात, आज आमी हळूहळू 4थ्या नंबराचेर येवपाक लागिल्ले आसा। आनी त्यामुळे नरेंद्र मोदीचें नेतृत्व निस्वार्थी भावनेन कसलोच स्वार्थ न दवरता केवळ देश हो म्हजो फुडें कसो वतलो हें स्वप्न पळोवपी पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, आमकां खूब उमेद दिसता की आमी तांच्या नेतृत्वाचेर ह्या पार्टीचे आमी कार्यकर्ते आसात आमी काम करतात। आनी म्हणून काल आमी दिल्ली हांगासर बैठक आशिल्ली, पयल्या वेळाचेर म्हळ्यार आमी केवळ 60 दिसां भितर 12 कोटी प्रायमरी मेंबरशीप हे भारतीय जनता पार्टीचे जाल्ले आसात। आनी गोंयांत म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता की गोंयचे 4 लाख मेंबर प्रायमरी मेंबर हे गोंयचे जाल्ले आसात। आनी म्हणून परत एकदा आमच्या संपूर्ण केंद्रीय नेतृत्वाचे हांव अभिनंदन करता। नरेंद्र मोदीजी आसत, आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष JP नड्डाजी आसत, अमित भाई शहाजी आसत, सगळे केंद्रीय नेतृत्व आमचे भूपेंद्र यादव जी जे महाराष्ट्राचे प्रभारी आशिल्ले इलेक्शन निवडणूक प्रभारी, आनी तांचे बरोबर अश्विनी वैष्णवजी संघटन मंत्री आमचे सगळे थंयचे, आनी खास करून देवेंद्र फडणवीस थंयचे महाराष्ट्राचे अध्यक्ष, पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते बुथा पासून स्टेटी पर्यंत काम करपी सगळे कार्यकर्ते आनी गोंया भितरले जे कार्यकर्त्यांनी आपलो सहभाग दाखयलो आसता हाच्या भितर प्रचारा भितर आपले सगळे काम धंदो फॅमिली सगळे सायडीक दवरले आनी महाराष्ट्राच्या निवडणुकीत सामील जाले। पूण हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी अशोच ज्या तरेन हे जो आसा विजय जो आसा तो विजय अशा तरेनूच फुडें वचत रावतलो आनी भारतीय जनता पार्टी परत एकदा आमी जशें म्हणटात की ज्या तरेन नरेंद्र मोदीचें जें स्वप्न आसा हो देश जगान नंबर 1 जावंक जाय त्या दृश्टीन भारतीय जनता पार्टी काम करतली आनी परत एकदा बरे तरेचे विजन आनी जें आसा मोदीजींचें तें विजन फुडें व्हरपाक लागून प्रयत्न करता। धन्यवाद, थँक्यू। भारतीय जनता पार्टीचा जय हो। अजय दीपक दी सर तुम्ही त्या रेडी होता आम्ही अगेन्स्ट लढत स्टॉप कर सर सर तयारी तयारी कोण स्टॉप करून सांग रे 2 मिनिटं स्टॉप करपा लाय घेतला हे पण मरा पुढे गेला मरा आम्ही किती करतले ए फाटी सगळे फाटी सर मातशें आधी होय आधी फाटी चल दत्ता भारतीय जनता पार्टीचा होय माता की जय। आधी मरे धन्यवाद। 29 आमचे आयले 28 आयले गोंयांत बरोबर गोंयांत आसले बरोबर एकच म्हाका चिपळून एक सीट केलो सगळे 19